Like, subscribe and get notified. आणि दुसरो जो पॉयंट आम्ही घेतला की फ्रॉम इन्फोटेक कॉर्पोरेशनाच्यान ITची जी टीम आयली हांगा तांचे एक प्रपोजल आसा की हांगा AI कॅमेराज की फोंड्या भितर आमकां फॉर सेफ्टी सेक्युरिटी आनी तशेंच हांगा एक्सिडेंट जाता सो अशें बारीक बारीक हांगा इन्सिडेंट जाता हेच्या खातीर आमकां AI कॅमेराज खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो आनी हे AI कॅमेराज म्हणून आमकां एक ते कंपनीन ITची आयिल्ली हांगा म्हणजे इन्फोटेक कॉर्पोरेशन तेणी आज आमकां प्रेजेंटेशन दिलें आनी त्या प्रेजेंटेशनान आमकां पायलट बेज ते आमकां हांगा प्रोजेक्ट आमी 1 म्हयन्या खातीर आमकां ते पायलट बेजा खातीर थोडे कॅमेराज घालतले आनी वीथ 25 years ऑफ मेंटेनन्स तो प्रपोजल आसा सो पयलीं ते पायलट प्रोजेक्ट करतले आनी त्या पायलट प्रोजेक्टान आमकां कॅमेराज घालून मेन जे एरियाज आसा थंय ट्रॅफिक कंजशन जाता थंय कोण गार्बेज उडयता गार्बेज खंय रस्त्यार उडयता उदकान उडयता ते कलेक्ट करपा खातीर हे सगळे आमी मेजर पॉयंट्स आमी आतां सद्या डिसायड करतले आनी ते आमी ऑलरेडी केले पायलट प्रोजेक्ट आमी मान्यता दिली कौन्सिलान आनी आतां ते रोखडेच ते पायलट प्रोजेक्ट कामां लागतले आनी 1 म्हयन्याचो पायलट प्रोजेक्ट आसतलो त्या नंतर पायलट प्रोजेक्ट आमी परत कौन्सिलान स्टडी करतले आनी तो फूल फ्लॅश्ड फोंड्या सिटी भितर फेज वायज आमी ते प्रोजेक्ट जातलो PPP मोडाचेर आसतलो आमचें इन्वेस्टमेंट काय आसचें ना सो तो PPP मोडाचेर आसतलो ती ITची कंपनी तेंचे एम्पॅनल एजन्सीज आसा ते तेजे थ्रू हे जातले तेंचे ते मागीर आनी फोंड्या खातीर हे म्हाका दिसता खूब बरे AI कॅमेरा जातले म्हणजे एक इन्सिडेंट समज जालो एक एक्सिडेंट जालो जाल्यार AI कॅमेराज ते डिटेक्ट करतले आनी डायरेक्ट फीड एक तर एम्बुलन्सा वतले हॉस्पिटलाक वतलो आनी समज कोणी मोटरसायकल कितें चोरी करता जाल्यार ते फीड डायरेक्ट PIक वतले आनी बाकीचे कितें वायलेशन आसा ते मुन्सिपालिटी घेतले सो मुन्सिपालिटी कमांड सेंटर आसतले आमी ट्रॅफिक पोलिसाक सुद्दां थंय ट्रॅफिक दवरपाक सोदता आनी हे आमकां डायरेक्ट फोनाचेर येतले फोनाचेर असो इमिजिएटली आमकां मेसेज येतली एक्सिडेंट जालो खंय जाल्यार ते पोलिसा वतले एक्सिडेंट मागीर सॉरी हॉस्पिटलाक वतले 108 आसूं केन्ना हॉस्पिटलाक वतले आनी खंय थेफ्ट जालें जाल्यार पोलिसा वतले सो हे म्हाका दिसता खूब गरज आशिल्ली AI कॅमेराचे आनी कॅमेराचे खूब गरज आशिल्ली आनी हे आमी वीथ 25 years मेंटेन आनी आज एजन्सीन सांगलां आमचे 25 years मेंटेनन्स आसतले सगळे आमी मेंटेन करतले आनी हांगा सगळे कॅमेरा सुद्दां मेंटेन करपा खातीर हांगा लोकल जे कोण आसा तांकां सुद्दां रोजगार मेळटलो की मेंटेन करपाक तेजी मेंटेनन्स आसतली 24 hours मॉनिटरींग आसतलें आनी आमकां लायव्ह फीड मेळटले डायरेक्ट मोबायलाचेर येतले सो हे इम्पॉर्टंट डिसिजन घेतला आमी फॉर रिगार्डींग AI कॅमेराज आनी ते आमी पायलट बेज ऑलरेडी इमिजिएटली थंय सुरू जातलो. Watch on Herald TV.